नमस्कार. परत एकदा आम्ही सांग्यार हांगासल्यान समस्या हो कार्यक्रम घेऊन येयल्ले आसात. जाल्यार तुम्ही माझ्या फाटल्यान पळोवंक शकतात आम्ही सांग्यार जी म्युनिसिपालिटी आसा तेजो वॉर्ड नंबर 10 आसा तारी पांटो ब्रिज. जाल्यार तुम्ही पळोवंक शकतात हांगा एक एक्सिडेंट जाल्लो खंय सारको माझे हांगा फाटल्यान तुम्ही पळोवंक शकतात की हांगा एक एक्सिडेंट जाल्लो आनी तो एक्सिडेंट जावन हांगासल्यान खंय गाडी सकयल गेल्ली. सो लोकल रिप्रेझेंटेटिव्हांच्यो खुबश्यो अशो हांगा प्रॉमिसीस जाल्यो की हांगा जो एक्सिडेंट जाल्लो त्या ज्या जाग्यार हांगा तुम्ही फाटल्यान पळोवंक शकतात सारको ओपन असो प्लेस आसा आनी म्हाजे फुडें सारकें वल्त आसा. सो गाडी स्ट्रेट येयली जाल्यार ती सकयल वचोंक शकता. जाल्यार रिप्रेझेंटेटिव्हांनी सांगलें खंय की हांगा फेन्सिंग घालतले. जाल्यार तें फेन्सिंग खंय आजून हांगा जाल्लें ना. एक 3-4 म्हयने पयलीं खंय हांगा एक्सिडेंट जाला, भयानक असो एक्सिडेंट जाला. जाल्यार खंय तें फेन्सिंग आजून जाल्लें ना. जाल्यार अशें आमी हांगा जेन्ना लोकल्सां कडेन उलयले जाल्यार लोकल्स म्हणटात की तांकां हांगा बेगीनचे बेगीन कितें तरी फेन्सिंग हांगा घालून दिल्लें जाय. आनीक आमच्या ह्या माध्यमांच्यान आमी जी कन्सर्न ऑथॉरिटी आसा तांचे कडेन आमी इतलेंच मागतात की हांगा जी फेन्सिंग जी गरज आसा ती फेन्सिंग बेगीनचे बेगीन हांगा घालून दिवची. देव बरें करूं. पळयत रावात गोवन नरेटिव्ह.